नमस्कार, कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. कारवारच्या असनोटीत निवृत्त सैनिक संस्थेचो मनोमिलन कार्यक्रम मोठ्या दबाजान जालो. कारवार कारवार तालुक्याच्या असनोटीत 3 एप्रिलाक एक्स सर्व्हिसमॅन वेलफेअर असोसिएशन या संस्थेचो चवथ्या वर्षाचो मनोमिलन म्हणल्यार गेट टुगेदर कार्यक्रम मोठ्या दबाजान मनयलो. असतो मा सद्गमया, तमसो मा ज्योतिर्गमया, मृत्योर्मा अमृतंगमया. ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः. कारवारचे आमदार रुपाली नाईक हेमी संस्थेच्या शिवाजी प्रतिमेक पुष्पहार घालणं, निवृत्त सैनिकाला वाहन मिरवणुकीक तिरंगा घेऊन चालना देऊन स्वतः बाईक चालवून काही वेळ या मिरवणुकीत भाग गेलो हे विशेष. सपने में देखा था जिसको. ही मिरवणूक डीजे आणि देशभक्तीच्या गीतात शेकड्यांशी जनसागराच्या हजेरीत काढली. संस्थेचे सदस्य सूट आणि सेवा मेडलच्या वेशात उपस्थित आशिल्ले. शिवाजी हायस्कुलाकडच्यान सावंतवाडा, भगतवाडा, मड्डामक्की, मधेवाडा, देऊळशिट्टा, कोळगे, पेट्रोल पंप, होसाळी रोड मार्गान थोरलेबाग, आरो गणपती देवस्थान ते शिवाजी हायस्कूल अशी मिरवणूक काढली. या मिरवणुकीच्या मार्गात मध्ये बऱ्याच जाग्यार वाटेर सुहासिनीन या वीर निवृत्त सैनिकाचेर पुष्पवर्षाव करून आपलो देशभक्तीचो प्रेम दाखयलो. होसाळी क्रॉस तेजल पेट्रोल पंपाच्या मालकान मिरवणुकीच्या सगळ्याक थंड पेयाची व्यवस्था केल्ली. आमंत्रित पाहुण्यान कार्यक्रमाचे उद्घाटन दिवल पेटोवन केले. पाहुणे श्री दिनकर साळुंके, प्रीमियर डेव्हलपर्स, श्री अनिल सावंत, गजराज बिल्डर्स, विद्येश्वरी व्ही नाईक, पीडीओ, ग्रामपंचायत असनोटी हे मी सगळ्यान निवृत्त सैनिकाला देशसेवेबद्दल प्रशंसा केली. असले कार्यक्रम जाऊ जाय आणि सैनिक देशाबद्दल सेवा कशी करतात ते सार्वजनिकाक कळू जाय असे त्यांनी सांगले. संस्थेच्या मृत सदस्याक श्रद्धांजली दिली. या संस्थेचे सदस्य जे 1947च्या स्वातंत्र्यानंतरच्या काळात जाल्ल्या महायुद्धात भाग घेयले तेमकां आणि तितूंतले जे आज ह्या संवसारात ना तेमगेल्या धर्मपत्नीक अशे सगळ्याक मेळन 33 जाणांक शाल आणि श्रीफळ दिवन संस्थे मार्फत सन्मान केलो. उपस्थित मान्यवराले संस्थेचे अध्यक्ष बाळकृष्ण साळुंके हे मी आभार मानले. संस्थेचे सेक्रेटरी श्री उल्हास नागेकर हे मी संस्था कशी संपुटात येयली हेजी माहिती दिली. कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन हिंदी शिक्षिका श्रीमती रुपाली मनोज साळुंके हे मी पद्धतशीर केले. हजर आशिल्ल्या प्रत्येक निवृत्त सैनिकाल्या चेहऱ्याचेर कार्यक्रम यशस्वी जाल्ले बद्दल हर्ष दिसतालो. अखेर भोजनाची व्यवस्था जाल्यानंतर कार्यक्रमाची सांगता जाली. भारत माता की! वंदे, वंदे, वंदे! भारत माता की! भारत माता की! वंदे! खेत खलियानों ने, हरे मैदानों ने, बसंती मेलों ने. जो शहीद हुए हैं उनकी करो परवारी. हॉटेल अमन इंटरनॅशनल कारवारात सुशदित आणि अत्याधुनिक व्यवस्था आशिल्ले उत्तर कन्नड जिल्ह्यात प्रदूषण विरहित म्हणल्यार इको टुरिझम म्हूण नोंदणीकृत जाल्ले पयलेच hotel hotel Aman international. Full parking placement, सुशोभित रिसेप्शन, आधुनिक पद्धतीची लिफ्ट व्यवस्था, लॉजिंगासाठी वेगवेगळ्या तरेची आकर्षक रूमा उपलब्ध. Aman luxury rooms, standard plus rooms, suite rooms, club rooms, standard AC आणि नॉन एसी रूम अशी तरेची सुविधा आशिल्ले कारवारात एकमेव हॉटेल हॉटेल अमन इंटरनॅशनल. एक वेळा भेट दियात आणि प्रत्यक्ष अनुभव घ्या. Hotel Aman international, Asia business park, main road, Karwar. क्षेत्रीय कुमरपण समाज धुमनशिट्टा दादनबाग अंगदी कारवार हे मी आयोजित केल्ल्या हार्ड टेनिस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंटाचे फायनल वॉरियर्स आणि रामनाथ स्टार गांगेरी हेमचे भितर लढत आशिल्ली. जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे, जय हे, जय हे, जय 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 हे. भारत माता की. विजेत्या खातीर 5.5 फूट उंच ट्रॉफी आणि 25,000 नगद, तशेंच उपविजेत्याक 4 फूट उंच ट्रॉफी आणि 12,000 नगद आशिल्ले आणि इतर बक्षीस आशिल्ली. ट्रॉफी पळोवन पळयतल्याले दोळे दिपकेताले, दिसूंक खूब मनमोहक दिसताले. ह्या अंतीम दिसा खातीर खास पावण्याक आमंत्रीत केल्ले. ह्या पैकी श्रीकांत नाईक, कोमरपंत समाज तालुका अध्यक्ष, सुरेंद्र नाईक, कोमरपंत समाज केंद्र कमिटी मेंबर, छत्रपती नाईक, कोमरपंत समाज केंद्र कमिटी सेक्रेटरी, राघू नाईक, विद्यार्थी संघटना अध्यक्ष आणि अन्य गण्यव्यक्ती उपस्थित आशिल्ले. तेमी आपले माचयेचेर मनोगत व्यक्त केले. या आमंत्रिकाखातीर खास माची तयार केल्ली. खिलाडूसाठी अलग अलग टेंट, उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या सांस्कृतिक कलेच्या देखाव्यासाठी खास माची तयार केली. पयली खेळिल्ले वॉरियर्स हेमी 5 ओव्हराक 49 रन काडली. रामनाथ स्टार गांगेरी खेळताना अखेरचे 2 बॉल बाकी असताना रोमांचकारी खेळ जालो. 2 बॉलाक 15 रनाची गरज आशिल्ली. प्रेक्षकाले श्वास रोखले. पयले बॉलाक 6 रन, दुसरो बॉल वायड. आता 1 बॉलाक 8 रन जाय त्या वेळार वॉरियर्स टिमान एक बी रन दिनासतना रामनाथ स्टार गांगेरी हरले. वॉरियर्स टीम विजयी जाली. अखेर या क्षेत्रीय कोमरपंत समाज धुमनशिट्टा दादनबाग अंगदी कारवार हे मी आयोजित केल्ल्या टुर्नामेंट कारवारच्या आजूबाजूच्या क्रिकेट शौकीन लोकांक या क्रिकेट मॅचाचो आनंद घेवंक मेळ्ळो हे विशेष. जब भी आप बोलते हैं 3 छक्का जरूर जाता है. पिछली बार भी गया था बहुत मुश्किल से, अभी 3 छक्का जाने की संभावना है अभी कि जरूर जाएगा मेरे भाई, जरूर जाएगा. देखिए इस बार मारने की कोशिश में हल्की तरह से बल्ले तक आई नहीं गई गेंद मेरे भाई. पापू पहली बार सामना करेंगे अजित का. अजित अपने ओवर की अगली के लेते हुए इस बार दुमचिटा से सामना करेंगे पप्पू और इसी बीच उसे ड्राइव करने की कोशिश, लेकिन बीट हो गए बल्लेबाज. गेंद और बॉल का कोई संपर्क नहीं, स्कोर वही रुका हुआ 5 रन. फिर एक बार अजित अपनी ओवर की आखिरी के लेते हुए इस बार दुमचिटा से अपनी शॉर्ट अप लेते हुए इस बार सामना करेंगे पप्पू से ड्राइव करने की कोशिश, लेकिन बीट हो गए बल्लेबाज. गेंद सीधी गई विकेट के हाथ में बिना कोई नुकसान पर. काफी अच्छी शुरुआत है अजित द्वारा. कुल मिला के इस एक ओवर में सिर्फ 5 रन बटोर चुके हैं, उसमें एक चौके की सहायता से. कुल मिला के टोटल स्कोर है 5 रन बिना कोई नुकसान पर. अब जो नए गेंदबाज रजत, जो कि राइट आर्म राउंड विकेट से गेंदबाजी करेंगे भट्ट के लिए. इस बार भट्ट ने कट कर दिया है, वहां पर कोई फील्डर तैनात नहीं. टप्पा खाकर गेंद गई है सीधे सीमा. बिल्कुल मैच आखिरी गेंद तक जाएगा. जो दर्शक यहाँ पर जुड़े हैं, जो दर्शक यहाँ पर जुड़े हैं, उनको भरपूर भरपूर मजा आएगा, क्योंकि उसी अंदाज से यहाँ पर मैच चलता हुआ। एक वक्त ऐसा लग रहा था कि 50 रनों का लक्ष्य आसानी से पार कर पाएगी, लेकिन जो दूसरा ओवर फेंका था, जो उन्होंने 6 गेंदे कोना बदलती हुई फेंकी थी, फिर एक बार अभी उठाए खिला खिलाड़ी देना देखना, निश्चित रूप से गेंद सीमा रेखा पार, 6 रन। और यहाँ पर मनोरंजन भारी, पूरी तरफ से चारों तरफ से खचाखच भरा हुआ है मैदान। अनगिनत दर्शक इस मैच का आनंद लेते हुए, जो मेगा फाइनल क्षत्रिय कोमारपंत समाज दोमन शिट्टा अंगड़ी जहां पर जोरों शोरों के साथ चलता हुआ। इस वक्त 6 गेंदे 24 रन। हुनर की बात है, अब कौन सी टीम इतिहास रच पाएगी? 6 गेंदे 24 रन, लगातार 4 छक्कों की जरूरत। प्रवीण के सामने एक बड़ा लक्ष्य। खिलाड़ी पापू, इस बार पापू ने खेल दिया है लेग साइड की दिशा में, बहुत ही अच्छी फील्डिंग वहां पर, जब तक फील्डर जाके फील्ड करे पहला रन और दूसरा रन लेना चाहते थे अभी। बहुत ही अच्छी गेंदबाजी वहां पर जजन द्वारा, और थोड़े से नाखुश दिखते हुए जजन, जो कि अच्छी खासी वहां पर फील्ड की थी गेंदबाज ने, सॉरी फील्डर ने। इससे ज्यादा और क्या कर सकते हैं, जो कि 4 रन जाने वाले थे, 4 रन जाने वाले, 3 रन रोक लिए आपके खाते में। फिर एक बार जजन, जो कि right arm over the wicket से, इस बार बहुत ही अच्छी गेंद और ऑफ स्टंप से उछली हुई गेंद थी, उस गेंद को वाइड करार दिया गया है मेन अंपायर मोहित नाइक द्वारा। 5 गेंद और 22 रन, ये कोई नामुमकिन सा लक्ष्य नहीं है। काफी रोमांचक स्थिति में मुड़ता हुआ मैच, और सामने बल्लेबाज अभी ने मारने की कोशिश में पूरी तरह से बल्ले तक आई नहीं गेंद। अब चाहिए 4 गेंद और 21 रन। इस बार उछाल दिया है पापू ने उस गेंद को सीधे सीमा रेखा के बाहर 6 रनों के लिए। अगर इसी तरह से बल्लेबाजी करेंगे पापू तो आपको जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। अब चाहिए 3 गेंदों में सिर्फ 15 रन, 3 गेंद और 15 रन। इस बार मारने की कोशिश में पूरी तरह से बीट होते हुए यहां पर, और यहां पर एक अभी का विकेट पतन होता हुआ, यानी कि 2 गेंद और 15 रन। अब तो नामुमकिन सा लक्ष्य है मेरे हिसाब से। इस बार उछाल दिया है पापू ने उस गेंद को सीधे सीमा रेखा के बाहर 6 रन के लिए। सिर्फ आखिरी गेंद बची हुई है इस इनिंग की, यानी कि इस ओवर की, जो फाइनल मुकाबला, जो मेगा फाइनल चलता हुआ क्षत्रिय कुमारपांत समाज का। यहां पर और वाइड गेंद, यानी कि अब 1 गेंद और 8 रन, 1 गेंद और 8 रन, 1 गेंदों में 8 रनों की जरूरत, और सामने बल्लेबाज पापू। इस बार देखेंगे यहां पर थोड़ी सी, यहां पर एक मैच जीतते हुए वॉरियर्स। नरसिंह मार्केट कारवार. तुमकां गरज आशिल्ल्या देवकार्याक आनी मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा अर्चा, होम हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकाडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष, पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्साच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेले गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, केनरा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. सार्वजनिकाक विशेष कळवणी. चित्ताकुला ग्रामपंचायत व्याप्तीत आझाद मैदान ते राष्ट्रीय महामार्गाच्या जोड रस्त्याच्या दोन्ही बाजून प्रत्येक आयतवाराक साते बाजार सुरू करूक चित्ताकुला ग्रामपंचायतीन परवानगी दिला. हेजेन सार्वजनिकाक कारवार बाजारा वयचो वेळ आणि खर्च वाचतलो. सार्वजनिकान आपापली वाहनां व्यवस्थित जाग्यार थांबोवन हो बाजार यशस्वी करूक सहकार करचे असे चित्ताकुला ग्रामपंचायती मार्फत सार्वजनिकाक कळयला. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरनाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.